यूथ काँग्रेस डिमांड्स इमिजिएट कंप्लीशन ऑफ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. तुम्ही जाणा आसतले की आमचे जे हॉस्पिटल हॉस्पिटलान कितले लोकांक त्रास जावंक लागला. बेडी ना, इक्विपमेंट सारके ना, लोकांक हिंगा रावंक मेवना. लोक हिंगा सान मुलीम वयता म्हणल्यार कितलेच जाणांची लायफ गेलेली आहा. 87 मंथ्स जाले हे हॉस्पिटलाचें इनॉग्रेशन करून आजून लिगून हे कंप्लीट जायना. वी थिंक सो लायक हे आमचो जो हेल्थ मिनिस्टर आहा ताणें आपली मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन आपणें रिजिग्नेशन दिवचो. हे कितली वर्सां जाली हेचे स्नेल पेसाचेर कामूच चालू ना. आतां थोडे तरी मनीस कितें तरी दिसता हिंगा, नाल्यार हे सगळे बंद आशिल्ले. वी डिमांड इमिजिएट कंप्लीशन ऑफ दीस हॉस्पिटल विदीन 6 months ऑर एल्स वी डिमांड हेल्थ मिनिस्टर रेजिग्नेशन. हय 6 म्हयन्या भितर तेणी एक्चुअली कंप्लीट करूंक जाय, नाजाल्यार हेल्थ मिनिस्टरान रेजिग्नेशन दिवपाक जाय. लास्ट टायम तुमी जाणा हिंगा कुकोली आमचे CM पार्सेकरान आश्वासन दिलें लायक ऑन 28 एप्रील 2014 की विदीन 18 months हे हॉस्पिटल कंप्लीट करतले म्हणून. आयज 23 months जाले तेणी आश्वासन दिवन. तुम्ही ही स्टेट पळया हेजी हॉस्पिटलाची आसा तशें कांय जालेलें ना. आज जे साऊथ गोवाक जे त्रास जाता लोकांक, केपेकारांक, सवाडेकारांक, सगळे आख्खे साऊथ गोवाक जे आमकां हिंगा ऑस्पिसियन एक बेडाक 2 जण न्ही देता. पूण तो आमगेलो हेल्थ मिनिस्टर सुसेगाद आहा. फक्त ते 4 बोंडाराक त्यांनी हाडून बेगची दाखोवपाक लागला की काम चालू आहा म्हूण. असलं चलपाना. जे भाशेन आमगे प्रेसिडेंटान सांगला रिजर्वेशन दिवपाचीच, ते ना जाल्यार आमी हे कांयच ना, आमी रस्त्यार येतले.